मोगाच्या वीक्षकनो आसरे टीव्ही तावन प्रसार जावच्या ह्या कार्याक जेजू क्रिस्ताचे नावे तुमकां सर्वांक स्वागत। देव बरो देव जावन आसा, देव आमचो मोगसो देव जावन आसा, आमकां सांबाळसो देव जावन आसा। हर एक दिसा आमकां राखसो देव, आमचो पोशण करचो देव आनी आमकां सांबाळसो देव जावन आसा, बरो देव जावन आसा। हो वेळ जावन आसा देवाचे उतार, देवाच्या उतराचो संदेश आयकोनचो वेळ जावन आसा। देवाचे उतार आमकां बोळ दिता, देवाचे उतार आमकां बरवसो दिता। देवाचे उतार जावन आसा आमच्या जिवितांत मोलादीक, आमच्या आत्म्याचें खाण जावन आसा। जेजून म्हळें मनीस उंड्या मारिफात जियेना बगार देवाच्या उतरा वरवीं, देवा तावन येता त्या उतरा वरवीं तो जियेता म्हणून। देखून देवाचे उतार आमच्या जिवितांत भोव गरजेचें। देवाचे उतार आमच्या जिवितांत श्रेश्ठ जावन आसा, हें देवाचे उतार जावन आसा। ह्या संदर्भी देवाच्या उतराचो संदेश जावन आसा। ह्या संदेशाचो टायटल जावन आसा बचावी, साल्वासांव, बचावी। बचावी देवान मनशा कुळाक दिल्लें वर्तें एक देणें जावन आसा। बचावी मनशा कुळाक देवान दिल्लें वर्तें एक आशिर्वाद जावन आसा, उचित देणें। देवान मनशाक दिल्लें उचित देणें जावन आसा बचावी। तर हांवें ही बचावी जोडूंक जाय, ही बचावें आपणावंक जाय। बचावी भोव गरजेचें। जेजून आपल्या उतरान म्हळां एक मनीस संवसार सगळो जिखून आपलो आत्मो नश्ट करीत जाल्यार कितें प्रयोजन? वय मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमचो आत्मो मोलादीक जावन आसा। पवित्र पुस्तकांत हांव न्हू लुकान बरयली सुवार्ता 19th chapter verse 1 to 10 आज नियाळ करूंक संदेशाक हांवें विंचून काडलो पवित्र पुस्तकांतलो एक अध्याय जावन आसा। लुकान बरयले सुवार्ता 19th chapter verse 1 to 10 थंयसर आमी पळयता जेजू जेरिकोक येता। त्या अध्यायांत अशें बरोवन आसा, जेजू जेरिकोक येवच्या विशयान बरोवन आसा। आनी थंयसर एक मनीस आसा, ताचें नांव जक्काया म्हणून। आनी थंयसर जेजू त्या घराक वेता आनी त्या घराक जेजू म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या। आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या, बचावी मेळ्ळ्या। तर ह्या विशयांत आमी समजून घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा बचावीच्या विशयांत। चार संगती तुमचे संगी हांव शेअर करूंक आशेतां। पयलें जावन आसा जकेव। ताचें नांव जकेव। जकेव म्हणल्यार नांवाचो अर्थ नित्यवंत म्हणून, पवित्र म्हणून। पूण जकेव नांवा प्रमाणें, ताका आसल्या नांवा प्रमाणें तो नित्यवंत नातलो, नितळ नातलो, शुद्ध नातलो। कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक ताजे विशयान म्हणटा तो पातकी जावन आसलो, दुर्बळांचे तो लुटतलो, अन्यायान ताणें आस्त बोधीक जोडल्या ताणें। आनी ह्या जक्केवाच्या विशयांत आमी पळयता ग्रेस्त मनीस
दुडवादीक मनीस सोसायटीन ताका नांव आसलें, शिकप आसलें, स्थान मान आसलें, गौरव आसलो. हें जावन आसा हाजें एक बॅकग्रावंड झक्केवाच्या विशयान. दुसरे संगती पळयता झक्केव वस्तीकोरचो जागो जावन आसा जेरिको. ह्या जेरिको म्हणल्यार शब्दचो अर्थ पोरमोळ, कन्नडांत सुगंध वासने, पुरमोळ. पूण ताच्या जिवितांत ते जेरिकोच्या प्लेसांत तो पुरमोळ नातलो, सुगंध नातले, ते फ्राग्रन्स नातले जेरिकोन. कित्याक म्हळ्यार जेरिको प्लेस पथकाचो एक प्लेस जावन आसलो. लुटकार, कुणीगार, लुटकार, अन्याय करतले लोक, कुणीगारांनी सोरांनी भरलेलो, अन्यायान भरलेलो तो प्लेस जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार जोशुआ बुकान आमी पळयता 6व्या अध्यायांत 26 वर्सांत जोशुआ म्हणटा जेरिको प्लेसाक शिरापडणी म्हणटा. जो कोण मनीस जेरिकोची वणूंत बांदता आनी बागेल दवरता त्या मनशाचेर शिरापडणी म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ती एक सिटी जावन आहली, ते एक शहर जावन आहलें, शिरापान पडलें शहर जावन आहलें जेरिको. थंयसर कुणीगार आहले, लुटकार, अन्याय करतले, नुकसान करतले. आमी दृश्टांत जावन नव्या सल्ल्यांत आमी पळयतना आमी जेजून एक ओपारी म्हणटा आसतना अशें म्हणलें, एक मनीस जेरुजलेमांतल्यान पैन करून जेरिकोक वेता आनी जेरिकोक वेता आसतना थंयसर सोरांच्या हाताक शिरकाता. ते सोर ताका काळ करतात, ताजे पयशे लुटतात, ताका सोमा मारतात, मारन अर्दो जीव करन, ताका सारकें मारन अर्दो जीव करन ताका सोन वेतात. ताजे ते असले पयशे पुरो लुटतात, लुटून अर्दो जीव करून ताका सोन वेतात. जेरिकोन ह्या जेरिकोक आमी पळयता, ह्या जेरिकोन तो निवास करनासता, वस्ती करनासलो मनीस झक्केव. आनी जेजू जेरिकोक येवन तसा आमी पळयता जेजू खंयसर वेता थंयसर एक बदलावण येता. जेजू येता आसतना काळोख येता, उजवाड येता. जेजू येता आसतना दूख वेता, संतोष मेळटा. जेजू येता आसतना पाताक चलता, नितीवंतपण मेळटा. जेजू येता आसतना सोलवणी चलता, आमकां जैत मेळटा. जेजू येताना एक व्हडलें बदलावण येता. शिरा पडल्या जाग्याचेर आशिर्वाद आयले जेजू जेरिकोक वेता आसतना. लुटकार बदलालो, कुणीगार बदलालो जेजू येता आसतना. सोर बदलालो, अन्याय करतलो, पातके मनीस ते बदलावण आयले. कित्याक म्हळ्यार जेजू सरस्वर देव जावन आसा. देव मनीस जालो आनी मनशा मदें जियेलो. सर्गेचो देव मनशा कुलाक सोडून दिवच्या पसतो, मनशाक उजवाड दिवच्या पसतो, ससनीक जिवीत दिवच्या पसतो, सर्गींचे रास दिवचे पसतो देव मनीस जावन आयलो. आनी मनशाच्या पातका पसतो ताणें ताका बलिदान समर्पण दिलें. मनशाच्या पातका पसत ताणें ताजो प्राण दिलो, ताजें रगत वरयलें आनी ताज्या रगतान मनशा कुलाक ताणें बक्षाणें दिलें. आज मनशा कुलाक देवान दिल्लें विशेष एक वर्तें आशिर्वाद जावन आसा, बाचावी. एक मनीस संवसार जिखून आपलो आत्मो नश्ट करीत तर जाल्यार कितें उपकार पडटा म्हूण जेजून तो विचारला. कितले दुडू आसा तर जाल्यार, शिकप आसा तर जाल्यार, ह्या संवसारांत कितें स्थानमान आसा तर जाल्यार, जर तर एका मनशा बाचावी ना जाल्यार ताजें जीवन व्यर्थ. ताज्या मनशाच्या जिविताक निजायकी एक अर्थ नातलें जिवीत ताजें. तर आज बाचावी म्हणलो शब्द भारी गरजेचो. हे बाचावी हांवें जोडूंक जाय. हे देवान दिलें उचित देणें मनशा कुलाक. निरंतर येम कोडतावन
सुटका, काळोखांतल्यान सुटका, जडतेंतल्यान सुटका, मरणांतल्यान सुटका, बचावी, सस्नीक जिवीत, पातकाचे मोजर मरण. रोमाकारांक बरयलें पत्र 6 अध्यायांत 23 वर्स म्हणटा पातकाचे मोजर मरण, पूण देवाचे उचित देणे क्रिस्तांतय बचावी. आनी तिसरें जक्केवाचे विशयीं आमी पळयता, ताजें काम जावन आसा टॅक्स कलेक्टर. तो कन्नडान सुंकದ गुತ್ತಿಗೆದಾರ. बारी भोव मानादीक काम ताजें जॉब एक गौरवाचें जॉब जावन आसलें टॅक्स कलेक्ट करचें. त्या काळार जेजूच्या काळार विशेष ताका एक गौरव आसलो टॅक्स कलेक्टरांक, त्या जॉब करतल्यांक. पूण हांगासर पळयता जक्केव काळ करतलो म्हळ्यार यहुदीतांक चेतावण. पयशे लुटून रोम सरकाराक वटेन कॉम्प्रोमायज करना, रोम सरकाराक हांगा अन्याय करना, यहुदीतांचे लुटून रोम सरकाराक टॅक्स पावीत करतलो, कलेक्ट करून दितलो. आनी दुबळ्यांत हांव लुटतलो. तो दुबळ्यांत हांव लुटून बरें ताणें घर बांदलां, ग्रस्त मनीस जाला आसात घरांत, जाय जाल्लें सूख आसा, सगळें दिर्वें सगळें आसा. पूण आज मोगोचे न्हू, खंयचेय जॉब जावन दी, बिजनेस जावन दी, खंयची एक संवसारांत देवान आमकां दिली जबाबदारी जावन दी, तें आशिर्वादाचें जावन आसा. आमी देवाक लायक दिवंक आसा, तें आमी प्रामाणीकपणान भक्तीपणान देव बरें तें आमी करूंक जाय. डॅनियल एकलो भोव तरणाटो जेरुसलेमांत न्हू आमी बॅबिलोनाक आणयला ताका. नेबुकदनेझर किंग थोड्या तरणाट्यांक विंचून तांकां धरनाटा तो जेरुसलेमांतल्यान बॅबिलोनाक. आनी थंयसर आमी पळयता हे तरणाट भुरगे दानियल जावन दी, शद्रक मेशक अबेदnego, दानियल भक्तीपणान जियेतलो, देव बरें तें जियेतलो, पवित्रपणान जियेतलो, ताका दिल्ली जबाबदारी बऱ्या तरेन तो सांबाळटलो, देव बिरांतीन देवाक मानमत असले तो जिवीत जियेतलो. ताजे थंय कसलेंच अन्याय जावन दी, फोटी जावन दी, ताजे थंय नातलें. नितळ मनान भक्तीपणान काळज जाता न्हू तो देवाची सेवा करतलो. ताजे थंय कसलेंच वायट मेळूंक ना, खंयचेय मिस्टेक ताजे थंय फायंड आवट करूंक जावना. दानियेल थंय तसल्या दानियेलाक देवान वयर उबारलें, देवान ताका ब्लेस केलें, देवान ताका आशिर्वाद केलें, देवान ताका प्रोटेक्ट केलें, देवान ताका सांबाळलें. अवघड आयल्या वेळार आमी पळयता थंयसरी देवान ताका सांबाळलें, अवघडांत राखलें, उंच उबारलें, ताका ऑनर केलें देवान. कित्याक म्हळ्यार तो आपले जिणी देव बेऱ्यान ताणें जियेतलो. तर आज मनशा कुलाक देवान ह्या संवसारांत एक जिवीत दिलां. आमी ह्या परकी गांवांत आसा, आमी पळयणारी जावन आसा. मनशान एक दीस मरूंक आसा, एकच दीस जल्म म्हणजे एकच दीस मरूंक आसा, उपरांत जडती आसा. आज हांगा आमी वाचता कितले वर्सां 70, 80, 90 वर्सां आसूंक बरो, पूण एक दीस हो संवसार आमी सांडून वेता. थंय वेचे तर जाल्यार आज म्हजें जिवीत नवें एक तीर्मान करूंक आसा. हांव वेचो जागो, हांव खंयसर वेता मेल्या उपरांत. आमी हांगा निश्चय करूंक आसा, आमी हांगा एक निर्धार करूंक आसा. जक्केव आमी पळयता टॅक्स कलेक्टर, चवथे जावन पळयता जक्केवाचें घर, बचावीचें घर. केन्ना जेजू जक्केवाच्या घरा गेलो गे तेवळ जेजून एक उतार म्हणलें. हें उतार आमी गमन दिवन आयकया. जेजून म्हणलें आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयली. आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयली. जक्केवाच्या जिवितान एक व्हडलें बदलावण आयलें. जक्केवाचें जिवीत बदललें, लायफ चेंज जालें ताजें. जक्केव पातकी जावन आसलो, अन्याय करतलो,
लुडतलो दुबल्यांत हांव आतां जक्केव म्हणटा जेजू कडेन सोम्या हांवें लुटला, हांवें अन्याय केला, 4 वटेन हांव फाटीं दितां, हांव 4 वटेन फाटीं दितां, हांव पातकी जावन आसा. जक्केवा कडेन बरें घर आहलें, पूण ताका समाधान नासलें. बरो सवलती आहलो, कसलेंच ताका समाधान नासलें ताच्या जिवितांत. देखून बायबल म्हणटा जक्केव जेजू जेरिकोक म्हणलें आयले कोबार कडलेंच जेजूक पळोवंक तो आशेतालो. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत ताजे तें दुडू आहलो, ग्रेस्त मनीस, हें दुडू जावन दी, ग्रेस्त काय जावन दी, ताजें शिकाप, ताजें स्थान मान ताका संतोश दिवना, ताका सूख दिवना, ताका समाधान दिवना, ताच्या काळजांत संतोश नासलो. हें सगळें ताणें अनुभव केलें तरीक ताका सॅटिस्फॅक्शन नासलें, ताच्या काळजांत एक संतोश नासलो, ताच्या जिवितांत एक समाधान नासलें. देखून सगळें ताणें पळोवनी, सगळें अनुभव करनी, ताका व्यर्थ म्हूण दिसलें. तर आज तुवें देवाक एक अनुभव करचे, देवाचो तुका एक एक्सपिरियन्स जायचे, अनुभव जायचे. भक्त दावीद म्हणटा देव कितलो बरो, साकून पळया, टेस्ट एंड सी दॅट द लॉर्ड इज गुड. साकून पळया सरस्मोर देव कितलो बरो गे म्हणून. जेजू बरो देव जावन आसा. देव मनीसोन ह्या संवसाराक आयलो, आमचो परिपूर्ण मोग केलो, आमकां बाचेवी दिवचे पसत, आमकां सासणीक जिवीत दिवचे पसत, सर्गींचे राज दिवचे पसत, आमकां काळोखांतल्यान उजवाड दिवचे पसत, निरंतर मरणांतल्यान सुटका दिवचे पसत. देव मनीसावन जेजू जावन आयलो. जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ पातकांतल्यान सोडवणी दिवचो. ताजें नांव इमॅन्युएल. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगात आसा, आमचे सांगात आसा. तो देव मनीस जालो, ताणें ताजें बलिदान दिलें कुर्सार, ताजें पवित्र रगत दिलें. जेजू थंय रगत, जेजूच्या रगतान पाताक ना, जेजू थंय पाताक ना. इन हिम देर इज नो सीन. ताणें पाताक करूं ना, ताजे थंय पाताक ना. पवित्र देव, देव मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो. कुर्सार ताणें बलिदान समर्पण दिलें. तुज्या पसत, म्हज्या पसत, म्हज्या बाचेव बसत, म्हज्या पतकाचें पारीकपण ताणें बलिदान भेटयलें. म्हजी पातकाची शिक्षा जेजून खान गेले, म्हजे पाताक जेजून खान गेले, आपणाचेर खान गेले. तर आज आमी एक निचेव करूंक जाय. वर्ते आमच्या जिवितांत एक आमी एक डिसिशन करूंक जाय जे म्हाका जेजू जायचे, म्हज्या घरांत जेजू आसा जे. जक्केव पळयता जेजू जेरिकोक आयिल्लें म्हणलें कोबार आयकतास घरांतावन धांवून गेलो, घरांतावन भायर सरलो, धांवून वचून रुमणीचे रुकार सोडलो. पळया जक्केवाचें लायफ, स्थानमान आहलो मनीस, दुडवादीक मनीस, एकलो मनीस रुकार सोडचे तर जाल्यार मनीस खंयचे रितीर ताका पळयतल्यात, खंयच्या टायपार ताजेर एक दिश्ट लायतल्यात. जक्केवाक जेजूक पळोवंक जाय आसलें. जेजूच्या भोंवतणी व्हडलो लोकांचो जमो आहलो. तो मोठवोच जाल्ल्यान जेजूक पळोवंक ताजेर जालें ना. देखून ताणें निर्धार केलो, आज हांवें जेजूक पळोवंक जाय, आज हांवें जेजूक पळोवंक जाय, म्हाका जेजू जाय. देखून रुमणेचे रुकार सोडलो तो. रुमणेचे रुकार सोडलत आमी थंयसर पळयता जेजूच्या भोंवतणी व्हडलो लोकांचो जमो आसा. जेजू थंयच रावलो म्हणटा बायबल. आनी जेजूची दिश्ट जक्केवाचेर गेली. आपणाक सोदून आयल्या, आपणाक पळोवंक आशेतला जक्केवाचेर जेजूची दिश्ट गेली. आनी थंयसर जेजून म्हणलें जक्केवा बेगीन सकला देंवणे, जक्केवा बेगीन सकला देंवणे. आज जेजू तुजो संपूर्ण मोगुरचो जेजू, मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू तुजो संपूर्ण मोग करता. तो जेजू तुका आज वैयक्तीक जावन आपण दिता, ये तूं म्हजे सरशीन. जक्केवाचें नांव कान जेजून आपयलें. जक्केवा बेगीनच सकला देंवून ये. आज जेजू तुका आपण दिता. जेजू तुका उलो दिता, पर्सनल जावन तुका वैयक्तीक जावन इन्विटेशन दिता. बेगीनच ये, गळाय करनाका, वेळ करिनाका, वेळ विबाड करिनाका, बेगीनच ये. फाल्यां न्हय, आजत बाचेवी आजत. आज तुवें शुभ वार्ता आयकलाय, बरी खबर आयकलाय, गुड न्यूज तुवें आयकलाय, तर आजत एक निर्धार कर,
जेजूक तुझ्या लायफांत इन्वायट करूं. म्हजी शेळी म्हज्या ताळ्याक कान दितल्यात म्हण जेजू म्हळें. हांव तांकां वळखता आनी हांव तांकां सांबाळटा, ती नास जावन वचिनात. आज जेजूचे उतार तुजे थंय आयला. जेजू ताजे उतराद्वारे तुजे सांगाता उलयता, तुज्या काळजान उलयता. तर आज तूं एक पर्सनल तुवें निश्चय करूंक जाय, तुवें निर्धार करूंक जाय, म्हाका जेजू जाय, म्हाका जेजू जाय. जाक्केव बरी खबर आयकले ते जेजू जेरिकोक येता म्हणल्यार खबर आयकून घरांतल्यान भायर धांवलो, सरारा करून रुमणेच्या रुखार सोडलो आनी जेजून ताजेर दिश्ट लायले. जेजून म्हळें, जाक्केवा बेगीन सकयल देंवणे. वैयक्तीक जावन देव तुका आपणे दिता. तो कित्याक म्हळ्यार तो तुजो मोग करता. देव जावन आसा मोग, तो तुजो इतलो मोग करता गे. सरस्वर देव ताजो वैभव सांडून, ताजी महिमा सांडून सर्गीन तावन तो मनीस जावन मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसाराक आयलो. देव मनीस जालो, हे गुड न्यूज. देव ताजी सगळी पदवी सांडून, ताजी महिमा सांडून तुजे खातीर तो मनीस जालो. तुजो मोग करच्या पसत, तुका बाचावी दिवच्या पसत, तुका सासणीक जिवीत दिवच्या पसत, तुका उजवाड दिवच्या पसत, तुका इटर्नल लायफ दिवच्या पसत जेजू मनीस जालो. तो तुजो मोग करता, तुका आपणे दिता. येया तुमी कश्टांत येले न्हू, वजान वयतले न्हू, हांव तुमकां विश्व दितलो. आज तुजी परिस्थिती कशीच आसूं दी, तुजी स्थिती कशीच आसूं दे, तुजे पातां कितले वर्तें जावं दे, कितलो व्हडलो तूं पातकी जावं दे, जेजू तुजो मोग करता. जेजू तुका बक्षिता, तुजेर दया दाखयता, तुका कृपा दिता. हे दावून जेजू सरशीन, वेगीन जेजू सरशीन आनी जेजूक तुजो सोडवणदार म्हूण स्विकार कर. जेजूक तुजो सोडवणदार म्हूण स्विकार कर. जेजू तुज्या घरा येवंक आशेता. उपरांत जेजून म्हळ्यार, जाकेवा आज हांव तुज्या घरा येता. जेजू आमच्या घरा येवचे बाग वर्तें बाग जावन आसा. जेजू तुज्या म्हज्या घरा येवंक आशेता. जेजू तुजे सांगाता रावंक आशेता, तुजे सांगाता रावंक आशेता, तुजो सांगाता आशेता, तुजे कुटुंबान तो रावंक आशेता, तुजे सांगाता जिवंक आशेता. तो तुका सोदून आयला. आमी ताका सोदून वचना. देव मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो आनी आमकां सोदून आयलो. पातक्यांक आमकां सोदून आयलो, सांडून गेल्ल्यांक आमकां सोदून आयलो. जेजू काळवारी दोंगरार त्या कुर्साचेर ताणें बलिदान दिलें, ताजें रगत दिलें, ताजें रक्तान आमकां बक्षण दिलें, ताजें रक्तान आमकां ताणें सुटका दिलें, ताणें आमकां बाचावी दिली. आनी जेजून म्हणलें जाक्केवाक, जाक्केवा आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयली. आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयली. बाचावेचें घर जाक्केवाचें. आज म्हजें तुजें घर बाचावेचें घर जावंक आसा. आमकां बाचावी मेळोवंक जाय. बाचावी म्हळ्यार एकलो अवघड येता न्हू, हांवें भायर येवचें, एकलो डेंजर येता न्हू बाय, म्हाका सुटका मेळचें. हेमकोड जावन आसा डेंजरस प्लेस, डेंजरस प्लेस. त्या हेमकोडा तावन देवान आमकां भायर हाडला. जेजू क्रिस्तान आमकां भायर हाडला आनी आमकां बाचावी दिला, आमकां जिवीत दिला. देखून मोगाचें न्हू, आज हो संदेश आयकून तुवें निर्धार करूंक जाय जे मोलादीक देणें मनशाकुलाक देवान दिल्लें आशिर्वाद जावन आसा. बाचावी, सासणीक जिवीत. हांवें तुवें आज हें सत वळखून जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडूनदार म्हूण स्विकार करूंक आसा. जेजू क्रिस्ताक तुज्या जिवितान स्विकार करता आसतना तुका पातकाच्या बॉक्सांनी मेळटा, तुका सर्गींचें रास मेळटा, इटर्नल तुका लायफ मेळटा. हें जावन आसा देवान तुका दिल्लें व्हडलें आशिर्वाद, बाचावी. आनी ती बाचावी जेजू मारिफात मात्र तुका लाभता. देव तुमकां आशिर्वाद करूं दी. मोगाच्या क्रिस्तांत भाव भयणीनो, तुमकां देवाच्या हाताक समर्पण दिवन हांव मागतां. तुमी एक निर्धार करा तुमच्या जिवितांत, म्हाका जेजू जाय. जेजू म्हज्या काळजांत ये. जेजू तुमचो म्हजो सोडवणदार. जेजू हांव पातकी, म्हज्या पातका खातीर तूं कुर्सार मेलाय, तुजें रगत दिलाय, तुज्या रक्तान म्हाका पातकाच्या बॉक्सान दिला म्हणलें. सत हांव वळखता म्हणून आज तूं निर्धार करन जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडूनदार म्हूण स्विकार करता तर जाल्यार खंडीत जावन तुका बाचावी मेळटा, तुज्या घराक बाचावी मेळटा. मोगळा बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हे कार्यक्रम विक्षण करतल्यांक हांव
मागता सोम्या तांचेर दया दाखय, तुजी बिरमो दाखय सोम्या, तांकां सतत उजवाड दी, तांचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते कर. जेजू क्रिस्त ते सत वाट म्हणलें, सत समजून जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडूनदार म्हणून स्विकार करणं, वर्ती बचावे, तुवें दिल्या आशिर्वादाचे देणे बचावे जोडूंक तांकां कृपा दी. आनी त्या घरांत तुजें समाधान दी म्हूण मागता. हर एकल्याक तुज्या आतां समर्पण दिता. जेजू क्रिस्ता थंय जिवनचे वर्ते भाग तांकां फावो कर. सताच्या उजवाडान जिवनचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता थंय ताजे उतरां थंय जिवनचे तांकां भाग तूं फावो कर म्हूण मागता. मागणें आयकलें, तुका हांवें अर्गां दिता. ओगलाप महिमा तुकाच दिता. जेजू क्रिस्ताचे नांवें हें मागणें मागता बाप्पा, आमेन. देव सर्वांक तुमकां आशिर्वाद करूं दी.